कलम 39A रद्द करपाची मागणी करून पणजी आझाद मैदानाचेर भव्य निशेध जालो। ह्या निशेधात रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे आमदार विरेश बोरकार आणि त्याच्या सहकाऱ्यांनी वांटो घेतिल्लो। विरोधी पक्षांनी आणि वेगवेगळ्या संघटनांनी ह्या निशेधाक तेंको दिलो। कायदो सुव्यवस्था गोंयांतली इबाडल्या कारणान एक्टिविस्ट किंवा वेचून आयिल्ल्या आमदारांक सुद्धा आपले विचार मांडपाक भंय निर्माण करपाचे प्रयत्न सरकारान चलयल्यात असो आरोप कार्यकर्त्यांनी केलो। तसेच आमची जमीन, आमचे पाणी, आमचे सैम हे आमच्या जाणट्यांनी आमकां दिलां ते आमच्या भुरग्यां खातीर सांबाळून दवरपाक जाय असो उलो समाज कार्यकर्ते डॉक्टर ऑस्कर रिवेलो हांणी मारलो। आयज जे आंदोलन जालां हिंगा आनी प्रोटेस्ट जाता तो कित्याक लागून एक आयज आमचे लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें कोलॅप्स जाल्ल्या कडल्यान आनी आमी रामाच्या केसीक गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज केल्ले एक एक्टिविस्टाक टार्गेट केला। आयज MLA टार्गेट जालो आनी हो MLA टार्गेट जालो जे पुलीस ब्रुटॅलिटी पळय जाल्या ती आयज आमी गोंयांत केन्ना पळोवंक नासली। आनी अशेंच म्हणून आयज आमी म्हणटा गव्हर्मेंट म्हणटा ओर थोडे म्हणटात विवा गोवा विवा पुर्तुगाल म्हटल्यार आमकां हें जाता, पूण जे आमचे हेचेर जो पळय लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आमचें गोंयचें इबाडलां ते पुर्तुगेज तेंपाचेर नासले पळय ते आयज गोंयांत आमकां हिंगा अनऑफिशियल डिक्टेटरशीप पळयता आनी ही पुलीस ब्रुटॅलिटी जाल्या न्हू ती आनी एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तेका ओडून पळय हाडला इट्स नॉट टॉलरेटेड। आनी हे जरी तर इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक अशें तर ट्रिटमेंट मेळता सामान्य लोकांचे गोंयकारांनी चिंतपाचें आमचे फुडाराक आनी कशें हें जातलें पळय हेच्या वयर आनी म्हज्यान कांय ना। हें गोंयकारां कडेन म्हजें पयशे आमची जमीन, आमचो वारो, आमचें उदक ह्यो 3 गोश्टी हे आमी आमच्या भुरग्यांक दिवपाक मेळटले। तुजो धर्म, तुजी जात, तुजें भांगार, तुजें आनी कितें, तुजी भाशा तुमच्या भुरग्यांक दिवन ना दिवन तांची पोटां भरची। आमच्या बापायनी, आमच्या आज्यांनी, आमच्या सगळ्यांनी हें गोंय आमकां सांबाळून दवरलां। प्रयत्न करया की फुडल्या पिढीक आमी गोंय सांबाळून दवरतली। लव यू, थँक्यू। आज जे गोंय आमच्या खंयच्या हेजेर पावलें आसा पळोवंक गेल्यार न्हू अशें दिसता आमच्या गोंयकारांक ह्या गोंयांत कितें व्हॅल्यूच ना। आज जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आसा तेका जर अशी हे दिता ट्रिटमेंट दिता जाल्यार आमचें उरलें कितें? आमी नीज गोंयकार म्हणून आसा पळय तेंचे उरलें कितें आमचें? तेन्ना आयज हे गोंय सांबाळपाक असले हे जे एक्टिविस्ट आसा नामनेचे 4 सुद्दां आसूं तेंचे म्हारियन फेद्राव, मागीर स्वप्नील शेल्लेकर, मागीर आमचे शंकर पोलजी, तनुज हेंकां फुडें काडपाक जाय, हेंकां एक प्लॅटफॉर्म दिवपाक जाय, तरच आमचें गोंय वाचतलें। आम आदमी पार्टीचो आमदार वेन्सी विएगासान आपलो तेंको जाहीर करतना लोकांकडे मागले ह्या आंदोलनाक गोंयच्या सगळ्या तरणाट्यांचो हातभार मोठ्या संख्येन आसपाक जाय। आसपा जाय, लोक येवपा जायो। हांव सगळ्या भुरग्यांक मागता कम आउट इन लार्ज नंबर्स। आज आयतार AI सांची आहे, रातची आहे, शिफ्ट कराय 10-20 भुरगे रातीको रावपा येया आपल्या गांवचो हिंग रावया, ग्रुप कोण रावया आनी हे भाशेन म्हाका सदां हो थँको दिया। आनी विरेशान जे स्टँड घेयला गोंयच पासत घेयला या स्टँडा फाटल्यान आमी सगळी युक्ती करून एक बारार आमी रावया। दर एक गोंयकार आपल्या कुटुंबाचो भाग आणि गोंयची अस्मिताय, हक्क आणि फुडाराची राखण करपाची तांची जापसालदारकी अशें रेव्होल्युशनरी गोवन पक्षाचे आमदार विरेश बोरकार हांणी सांगले। गोंयकारांच्या कल्याणा खातीर आणि आवाज वाडोवपा खातीर आपली राजकीय लढत चालू आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें। फक्त आमच्या मतदारसंघाचे आमच्या गांवांतलेच न्हू मात गोंयच्या काना कोपरांतल्यान एक जो उलो आमी काल मारलेलो त्या उल्याक ह्या वता काळाचेर त्या आयतारा दिसा तुमी हांगा येयले, एक ताळयो तुमकां जावच्यो। देवी सातेरी मातीच्या रुपान जे बायलांनी, बायकारांनी, जे दादले, जे भुरगे एक आवाज दिलो, गांवांतलो आवाज तो म्हणजे 39A विरुद्ध लढपाक
श्रीदेवी महालक्ष्मी इमॅक्युलेट माय आमची आयज जेजू अल्लाह सगळ्या देवांचो आशीर्वाद राखणदारांचो आशीर्वाद घेऊन आम्ही एकूच चिंतून येयले की एक आमचे गांव जे आसा एक गांव आमी राखपाक लागून भायर सरोया झूज सुरवात जाली आमी खुबशे लेटरां कंप्लेनी दीत आसले विधानसभेन आमच्या वांगडा आमचे आमदार हांगा आसा हे आमदारूय उलयताले हांवूय उलयतालो आमचो आरजेडीचो पार्टी प्रेसिडेंट मनोज परब जेणेन तुमकां सांगले की जी आमची सुरवात कशी जाली कशे आमचे रेव्होल्युशनरीज क्रांतिकारी जेंकां सीख कशी गावल्ली आसा एक गांवा खातीर झुजपाची एक गांव जो आसा तो गांव राखपाची त्या गांवाक लागून आमचो जीव गेल्यार चलता पण ते गांव सोडचो न्हू ही जी आमकां शिकवण गावल्ली आसा आनी हांगा सगळे म्हाका दिसता गांवचे लोक गोंयकार एकूच उमेदीन हांगा येयल्ले आसा ते म्हटल्यार आमचो गोंय जें आसा हें गोंय उरपाक जाय हे गोंय फुडल्या पिळगेक एक बरें सुकुल्लेशें गोंय हें दिसपाक जाय म्हणून आमी पळयता की वोतार सारके जाम जाल्या ऊब मारता खूब जाणांनी तोमडे दीत आसले पूण हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणना कित्याक हे गोंय आमचें आसा ही आवय आमची आसा हे आवयक झुजपाक लागून तुमी हांगा येयल्ले आसा हे फक्त विरेश बोरकर जावं हे पाळयेचे लोक जावं थोडे कोण आमचे सानंदरेचे लोक आसा हेंका लागून तुमी येवंक ना तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हे गोंयचो लढो आसा हे गोंय साल्वार करपाचो लढो आसा आनी ह्या लढ्यात तुमी सहकारी जाल्ले आसा हे सगळे आमदार म्हणून येवंक ना हे आयज गोंयकार म्हणून येयल्ले आसा काय ना गोंयकार म्हणून येयल्ले आसा मनोजान सांगले सगळ्या पार्टीच्या फुडाऱ्यांनी तेको जाहीर केलो पूण ह्या फुडाऱ्यांनी आपल्या पार्टीच्या अध्यक्षाकडे उलोवन तांचो निर्णय घेवपाक जाय जर ते तयार नात जाल्यार आमच्या पक्षात येवपाक आमची दारां उक्ती आसात ऑपोजिशन पार्टीचे प्रेसिडेंट आसा तितूंत तुमी फक्त एकटेच ताचे पळय प्रेसिडेंट जावपाकूच जाय जर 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 जायना जाल्यार म्हणून सांगले न्हू आमदारांनी स्टेप घेवपाक जाय आमदार स्टँड फर्म रावपाक जाय आपल्या हेचेर आनी जर तेंचे प्रेसिडेंट ना तेंचे जे इंचार्ज येता ते जर आयकना दिल्लीच्यान जर कोण आयकना जाल्यार हांवें जशें सांगलां ते जे आमदार हांगा आसले 5 जाण तांकां आमची दारां ओपन आहा युरिया आलेमान उरो मारला की गोंय साल्वार करपाक सगळ्या पक्षांनी एक जावपाची गरज आसा हांव काँग्रेस पक्षाच्या वतीन तेको दीत आयला is that everyone comes together. Grand opposition alliance पण हांव सदांच फॉर्म म्हणटालो की हांवें बर्थडे दिसा पसून बर्थडे दिसा एक नवी सुरवात करपाक जाय म्हणून तें म्हाका दिसता थोड्यांक तिकट लागलें थोड्यांक म्हाका दिसता आय बिलीव काँग्रेस पार्टी एज अ होल we are confident that this alliance will be taken. It has to be announced early. Definitely with other political parties. Moge mat ha very open that we are in the opposition today fighting in the assembly. And you can see the effect. If the Congress would fight without other support of other political parties in the assembly, hui na hui amka dista, there would be a difference. So today when we are fighting in the assembly, why should not we fight also on as an alliance? So maka khatri ha and all the political parties need to understand that to win Goa we have to be together, and I believe that the Congress being the principal opposition party definitely will take the steps towards this. Definitely we initiated it during the RG. Todyank te dukle kityak dukle maka khabar na, I cannot comment on that, but I was very open that all of us, there are NGOs, there are activists, there are people, like-minded people wanting this alliance, and I will make sure that this has to happen. कोणाक नाका म्हणटा कोणाक तिकले म्हणटा तुमचे प्रेसिडेंट हांव जेन्ना I will not take specific names. Please don't put words in my mouth. कोणाक दुखता वा कोणाक लागता ते तेमी लावन घेचे हें सांगता. गोंयचे पासत आमी पयले गोंयकार पयले, then we are all first, then comes our political party. And today the way Goa is being murdered and raped, it is high time, and this initiative, I tried to also make it during my birthday. You had seen most of the people there, and definitely the way forward is that we
have to be together. You see today, this is not a movement. This is a call. This is a reality check for all political parties. Every political party must look at it. Yes, alliance comes at sacrifices, and now the Swaraj Munta. And definitely, all of us sitting together, we should make sure and give a clear-cut message to Goans and channelize this force. This anti-BJP force needs to be channelized. I am confident with the blessings of the people, with the blessings of Goenkar, आम्ही एकठांय एक ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स कशें मुखार हें झूज गोंयच पासत बीजेपी विरोध मांडटा. पांय आनी शिरगांव विलेजरांनी फाटले 3 दीस आंदोलन त्यांच्या गांवांत 39A जे झोन ऑफ चेंज जाता त्याच्या अगेन्स्ट स्टार्ट केल्ले आसा आणि त्यांचो आमदार आणि तुषार गांवस व ट्रायबल थंयसरलो विलेजर दोगूय इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाचेर आसा. सांगपाक खूब दूख दिसता. दोगांची हेल्थ कंडिशन खूब वायट आसा आणि सगळे तेंचे पॅरामिटर्स आहा ते कमी जावत आसा. मात हे सरकाराक जाग येना. आयज एक व्हडली मिटींग घेवन सरकाराचे कान दोळे उगडपाक आमी प्रयत्न केलो. हाचेर सरकारांतले कुमार जुंवेचे आमदार राजेश फळदेसायान पत्रकारांक विचारल्या प्रस्नांक जाप दिली की खंयच्याच परिस्थितीन हे 39A कलम रद्द जावचे ना, कारण गोंयांत जे प्रकल्प येता ते सगळे रिजेक्ट करपाचे काय कितें असो प्रश्न केलो. सगळ्या प्रकल्पांक विरोध केलो जाल्यार सरकार कसो चलतलो, भुरग्यांक नोकऱ्यो कश्यो मेळटल्यो, धंदो कसो चलतलो? हांव ह्याका सहमत ना. ऐकात. प्रोटेस्ट चलो आधी तो 39A जो सेक्शन आसा ते रद्द करूंक जाय. तेजेर तुमी खंयच्याच परिस्थितीन ते सेक्शन रद्द जावचे ना आणि ते जावपूय ना. म्हणजे गोंयान कितें येता तितले सगळे रिजेक्ट करपाचे, प्रोजेक्ट येवपाचे ना. सगळे ताका विरोध केलो जाल्यार गोंय आमचो सरकार कसो चलतलो, सरकार कसो लोक फुडें वयतले, जॉब कशे मेळटले. हांव तेच्या अगेन्स्ट आहा. आमचे ते हे रिजेक्ट जावचे ना 39A. पण तेंच्या गांवान गांव तेंचो वयता अशें तेंचे थोडे गांव वयता. तेंचे सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इश्यू घेवन ते डोंगर कापले तेंच्यांनी इलिगली. म्हाका एक सांग, जागो कोण विकता? जागो विकलो जाल्यार कोण विकता? आमचे गोंयकारूच विकता न्हू. विकता कोण? जागो आमचे गोंयकारूच विकता. सगळेच कडेन पळय खंयचे दोंगर आहा, पॅडी फिल्ड आहा, आमी हेजे अगेन्स्ट आहा. आमकां ते कोणाक सेटलमेंट करपाची ना, जावं आमी तेजे अगेन्स्ट थंय कोणाक कितें बांदूंकूय दिवपाचें ना. पण जे पळय टीसीपीन जे थोडे कडेन पळय आतां कितें प्रोजेक्ट येता ते रिजेक्ट करप म्हणजे कितें आहा तितून? म्हाका तरी योग्य दिसना ते सेक्शन 39A रिजेक्ट करपाचें म्हणून. पण हांव सरकारा बरोबर आसा आनी म्हाजो सपोर्ट सरकाराक आसा, मुख्यमंत्र्याक आसा आनी विश्वजीत राणेक सुद्दां आसा. टीसीपी मिनिस्टराक म्हाजो फुल सपोर्ट आसा. तो एमएलए आसा तेंच्या लोकांक एमएलएचे म्हाका कांय पडलें ना. करता तेजेर तुजें कितें म्हणणें आसा? ते बाबा म्हाका आयडिया ना तितली. तो कितें प्रोटेस्ट करता आपल्या मतदारसंघाक लागून हें म्हाका कांयच खबर ना. पण तेच्या मतदारसंघान वचून जर तूं पळयलें जाल्यार आजूबाजू सगळे बरेच काम अशें जाल्लें आसा. व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो येयल्ले आसा, बरे बरे येयल्ले आसा. पण तेच्या बद्दल हांव कांय तितलें उलोवंक शकना. पण 39A रिजेक्ट जावंक शकना.